बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. U31. San Francisco Xavier, dus ochiu pranza los Jesus, jivitan mana uprahan, sansara kolitan Jesus, San Francisco Xavier, Jesus Diungku Hallelujah Sansara Jesus Diuchan Urben Botu Bamchi Kansa. Bagyon Francis Xaviera, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सदांच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुची विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटाव. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan na sonia, besongan saiba, sharar goincha. Sambalun amka gopandusha besongan saiba sharar goincha. Sambalun amka gopandusha.
जीवित आमचे आम्ही पावसून तुझी सोशी. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आदी आता आणि सुदां सर्वदा आमेन.